गोयान मडगांवचो हो जो कचऱ्याचो प्लांट आहा हो सगळ्यांत व्हडलो प्लांट. करोडो रुपया घालून मनोहर परिकरान हे सगळें तयार करून हांगासर कचऱ्याक लागून हे करून दिले. कित्याक हांगा कचऱ्याक चड हे जाता. आतां तुमी सांगा हो कचऱ्याक जेन्ना उजो लागलो तेन्ना 250 ट्रक वयर मायज आमी ट्रकाक हांगा माती घातले म्हणटा. तुमकां दिसता हो 250 ट्रक माती आसा म्हणून हो व्हडलो एक स्कॅम जाल्लो आसा. आमच्या वास्कोन एक भुरगो आसा तो रस्त्या वयलो कचरो उखलून मोटरसायकल घेतल्या आनी घराचे भाडे भरता भुरग्यांक बरो शिकयता. आनी तुमी चिंता तो एक मनीस रस्त्या वयलो कचरो उखलून जर इतलो मोटरसायकल बी घेवंक शकता जाल्यार हो करोडो पयसो करोडो रुपयाचो हो प्लांट पळय आसा आनी हो कचरो पळय आसा गोवर्मेंट असोच सोडून दिना. हेतून गोवर्मेंटान जे मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी भरपूर खाल्लेले आहा. आतां एक आसा फोमेंटो म्हणटा आपूण कचरो तुमचो घेवचो ना. तेणें नोटीस धाडल्या तेजी बिलां फारीक करूंक ना. कित्याक बिलां फारीक करूंक ना? तुमी कचऱ्याचे सारे जाता ते सारे तुमी विकता तोय तुमी पयसो दवरता. कचरो सुको आसा तोय तुमी विकता तोय तुमी पयशे दिता. पण आनी तरी सुद्दां आसतना हांगासर ही दशा जाता. म्युन्सिपाल्टी म्हणटा की कचरे हॉटेलवाल्यांक सांगता की तुमचो कचरो सुको वेगळो आनी ओलो वेगळो करून दी म्हणून. हॉटेलवाले सुको ओलो सगळे करून दिता तरी सुद्दां हांगा घेवन येताना तसोच हाडटा आनी ताका लागून तो फोमेंतोय बेजारता. आनी धड म्हणटा हांगासर कांय आसना. धड कितें आसना. दुसरें तेजी बिलां दवरलीं लोकांचो कचरो हाडून हाडून दवरले लोकांच्या हेल्थाक पळोवना. आनी मिनिस्टर आहा तो लंडन क्रिकेट पळोवंक मॅच पळोवंक वयता थंय गेला. आरे ह्या मिनिस्टराक म्हाका विचारीन दिसता तुका जर मॅची बिची आनी लंडन मिंडन भोंवपाक जाय जाल्यार उपमुख्यमंत्री कित्याक घेतले जावं मिनिस्टर कित्याक घेतलो बेश्टो आमदार म्हणून रावचो आसलो मरे आनी मॅचीच पळयत भोंवचे. म्हाका दिसता ह्या स्कॅमीचो पयसो बिसो घेवन गेलो काय कितें तो मॅच पळोवपाक. हे पळय हांगासर उबे रावपाक जायना जाल्यार हे लोक हांगासर रावता ते कशा रितीने रावता आसतले. हे लोक आपल्या भुरग्या बळांचे बरे करपाक लंडन भोंवतात आनी ह्या लोकांचे कितें करपाचे ते. गोवर्मेंटान खरें म्हणल्यार आतां तो फोमेंतोय भेजला. हे जर कचरो जर बंद उरलो तेणे जर कांयच वापरूंक ना दुसरो कन्स्ट्रक्टर येवचो येयसर तो कचरो तसो उरलो अख्खे मडगांव घाण जावन पडटले. अख्खे मडगांव आज हांगाच आसा मडगांव सुद्दां घाण जावन पडटले. म्हणून मागता मिनिस्टर भोंवतात पळय तेंचे जाग्यार रावा. विजय सरदेसाने एका वेळार प्रोमीस केले आपूण हे सगळें काडून वेवस्थीत करतलो म्हणून. अरे येदो व्हडलो प्लान केला पटापटा करा कचरो विका सगळे काडा. कितले लोक गरीब लोक रस्त्या वयलो कचरो व्हरून जर जोडून आपली फॅमिली पोसूंक शकता आनी तुमी मेले स्कॅम करून लंडन भोंवता. कितें चल्लां?